नमस्कार सगळ्यांक बोरवडकारांक सुकूरच्या लोकांक सगळ्यांक हांव तांकां सगळ्यांक हे देवळान येयलेलो पांयां पडपाक बेताळ देवस्थानांत देवा कडेन पांयां पडोन हांव म्हाजें कॅम्पेनींग चालू करतां. सगळ्या लोकांक मागता की तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट करचो. ओके. आनी आमचें हांगा ऑफीस हांव चालू करतलो हांव जिखलो काय. आनी एवरी वीक 8 दिसांनी हांगा म्हाजी एक फावट आसतलीच. सगळ्या लोकांक मागता की ह्या फावटी एक चेंज घडोवया आनी दाखोवन दिवया की बाबा आमचे जे आमी म्हणटा की आमचे डेमोक्रेटीक कंट्री ते आमचे सगळ्या लोकांचे आजुनूय आसा. ओके. आनी लोकांचे वोट हे चेंजीस हाडूंक शकता हें दाखोवया आनी चेंज हे घडोवया. जे कितें कितें इश्यूज आसा लोकांचे तेंच्या खातीर हांव सदींच फुडें आसतलो आनी लोकां खातीर भायर सरोन हांव लोकांची कामां करून लोकांक दाखयतलो की बाबा फुडल्या फावटी म्हाका वचून परतून चान्स दिवचो आनी म्हाका खूब वोटांनी जिखून हाडटलो. थँक्यू. विकास, एक प्रश्न आसा. सुकूर कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक पॉवरफूल ओपोनंट तुमच्या ऑपोजीट आसा, कितें सांगपाक दिसता? म्हाका दिसना तो पॉवरफूल म्हणून. आमीच पॉवरफूल आहा सद्या. ते पळयत जाल्यार हांगा एक सरपंच आहात आनी तो जो BJPचो कॅन्डिडेट आहा तो म्हाका दिसना केन्ना सुकुरान दिसला म्हणून. आनी आमी एज पर्वरी वेलफेअर फावंडेशन आनी पर्वरी काँग्रेस ब्लॉक सुकूर पंचायतीन आमची 2 रावंड ऑलरेडी जाल्ले आसा. सो अकॉर्डिंग टू मी आमचो दबदबो चड आसा आनी वी वील डेफिनेटली लीड दीस इलेक्शन. आणि एक मनान दवरचें, तुमी पॉवरफूल म्हटलें म्हणून पॉवरफूल हे लोकशाही जनता powerful म्हणटा म्हणटा ते आमचे वोटर आनी आमचे लोक. आनी आमचे लोक पळय वोटींग करता ते प्रमाणे डिसिजन घेता. सो आमी सदांच आमच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन आनी अशेंच आमी लोकां कडेन उलोवन बाब साहिलाक दवरला ना एक लोकाचो उमेदवार. पॉवरफूल म्हटल्यार MLA न्हू, पॉवरफूल मिनिस्टर न्हू, सरपंच न्हू, लोक डिसायड करता. पंचाक हाडपाक, सरपंचाक हाडपाक, MLA करपाक किंवा ZDP करपाक लोक डिसायड करता. आनी आमचे सुकूरचे लोक शिकलेले बरे लोक ते डिसायड करतले. आमी जे वोटर जे आसा पळय एक वोटराचो पॉवरफूल. थँक्यू. आणि एक तुमकां सांगपाचें आहा, आपल्या मनान ना ना आपल्या मनान पळय आपल्या मनान सगळें पॉवरफूल म्हणटा. जे मोत्ता पळय तो मनीस घरचे म्हणटा तो वाचतलो पूण कॅन्डिडेट तो पॉवरफूल न्हय. लोक पॉवरफूल, लोक जिखून हाडटलो. लेट द पीपल डिसायड अँड पीपल हॅव ऑलरेडी डिसायडेड. थँक्यू.